Hi my to family, welcome back to channel. सगळीं कशें तुमी? आनी हांवूय बी बरो आहा. सो जायते दिसांनी हांव चोय परत व्हिडियो करता. आतां टायम क्विट 7 जालो आहा इवनींग आनी भायल्यानूय बरो वेदर जालो आहा. सो आतां मेन थींग सांगपा म्हणल्यार एक ल्हानशी मॅसेज दिवपा सोदतालो आमगे सगळे गोंयकार भाव भयणांक, आनी ही जावन आमगे पर्सनल मॅसेज. आमी चोय, आमी गोंयांत जल्मान येयले, आमगे पेरंट्स, आमगे सोयरीं, आमगे नेबर्स, आमगे जी जी गोंयची माती, आमगे गोंयची आख्खी जमीन, आमी थिंग सगळें सेलेब्रेट करताय. चोय काय बरें आमगे खुशालकायची गोंया. आमी फेस्तां सेलेब्रेट करताय, कार्नवाल करताय, काजरां करताय, सगळें. आमगे भुरगीं जाताय, बऱ्यो बऱ्यो गोंया प्लेस आहाय आनी जायते संवसारान लोकांक गोंया म्हणल्यार लायक जाता. गोंया येवन लोक ट्युरिस्ट कितू भोंवताय चोय. आनी ही खुशालकाय सांगपा म्हणल्यार चोय, आमी कामां वयताय, आमी पोटा वयताय. खूंय नाल्यार थोडे लोक गोंया काम करता, थोडे लोक आतां युके गेले, खूंय नाल्यार खूंय वचपाकूच जाय चोय. पूण आमी खुंयच्या गांवां वयताय, स्पेशली आतां युके, आमी थिंग वचोन सेटल जाताय, आमी थिंग घर घेताय, थिंग आमगे फॅमिली सगळी सेटल करताय आनी बरें लायफ जाता चोय. पूण आमगे गोंया जें आहा आमी विसरपा जायना. आमगे गोंयचें जें घर, स्पेशली घर आमगे पेरंट्सांनी घेयलोलें ओ शेपान शेमांनी कोणें तरी भाट तें घेयलोलें, घर काडलोलें, आनी आमगे घरदार आमी इकून थिंग वचपा जायना चोय. कित्याक फाल्यां सकाळीं जातो कितें, आमगे तरी भुरग्यां आतां जमीन जाय, आमगे भुरग्यांक घर जाय, कितें जाय तें फाल्यां सकाळीं मेळपा ना तें आमकां. आमी तर आमगे जमीन, बरी जमीन तरी दुसऱ्या इकिली आनी आमी दुसऱ्या गांवान वचोन सेटल जाले. हांव हें म्हणपा सोदिता, जमीन चोय, जमीन लेस आहा, भुरगीं आहाय ती वाडटाय, लोक वाडटा, संवसारान पॉप्युलेशन वाडटा, पूण जमीन तितली आहा. सो वचपाचें दुसऱ्या गांवान काम करपाचें, पूण परत गोंया येवपाचें, रावपाचें, आपल्यागे कितें आहा तें सेलेब्रेट करपाचें आनी परत वचपाचें, कंटिन्यू करपाचें. पूण इकूपडे तर आमी इकून गेले सगळे, सगळे आहा तितले इकून जाल्यार हे पयशे न्ही आमकां जे प्रॉपर्टीचे, भाटाचे, कितें घराचे कितें म्हणटा ते आमकां 2 दीस पुरो खावपा, ते 2 दिसान पयशे काबार जातले, पूण जमीन फॉर एवर दुसऱ्यागे जाली. आमगे आतां गोंया इलें इलें करून आमगे काबार जाता चोय. आनी हें कोण आमी काबार करताय, गोंया आमगे आमी काबार करताय. आमी वयताय दुसऱ्या गांवांनी सेटल जाताय. आं, आमकां न्ही मागीर गोंयचो काळजा मोग केशें कोन्न उरतलो? सो जे आमगे पेरंट्सांनी आमकां कोन्न दवरलां चोय, घरदार कोन्न दवरलां, तेंच्यांनी आमकां एशें कोन्न सांगलो ना तुमी मागीर घर विकाय, हें कोराय तें ना. हांव एक मुगे पर्सनल मॅसेज दिवपा सोदतां, कितलें जावं, केसलें जावं, कितें जावं, गोंया तें गोंया, आमगे घर तें घर, मातये जावं, शेणां जावं, नाल्यार टॅरसी जावं, कितें जावं, पूण काळजां तें आमगे आसपा जाय. एक डॅडी मामागे घर ओ आमी काडलो दवर तूं, आमी एक घर दवर काडलां, इकपा बरी दूख लागोता चोय इतू व्हडलें. हें हांव सांगपा सोदिता. ओके, आतां आमी ह्या गांवान काम कोत्ताय चोय, ना म्हणना. फाल्यां सकाळीं आमकां तर धाडलें घरा वचाय म्हूण जाल्यार आमकां परत आमगे गोंया घरा वचपा पडपा न्हय, वचपा पडटलें. खूंय जावं, खुंयचो गांव जावं, युरोप जावं, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, खूंय जावं, फाल्यां सकाळीं धाडलें तुमी गोंयकार तुमी वचाय म्हूण घरा तुमगेले, परत नाका हिंग नाकाय म्हूण, आमगे विजा कॅन्सल केले, कितें प्रोब्लम जालें दवर तूं म्हणटा, आमगे गोंय आमकां सुसेगाद रावपा मेळटलें. आं, हें हांव म्हणपा सोदिता. कित्याक आवय बापायन घर करपाक, हें करपाक, भुरग्यांक वाडोवपाक बरो कास्तीक काडलो आहा संवसारान, ना म्हणना, पूण घर सांबाळपाचें, आमगे परंपरा कितें आहा ती सांबाळपाची, इतलें हांव म्हणपा सोदिता. आनी कांय ना फ्रेंड्स, मुगे तरी तुमकां कितें राग येयला, कितें येयला, I am very sorry. पूण आतां चोयलां तुमी आमगे गोंयांत कितें कितें जाता, आनी भायलो लोक येताय, व्हडले व्हडले विला बांदताय, आनी कितें जाता, व्हडले प्रोजेक्ट येताय, व्हडलीं बिल्डिंगां येताय, हॉटेलां येताय, कितें जाता, इल्लें इल्लें करून गोंयकारपण काबार जाता चोय. हें कोण काबार करता? आमी काबार करताय. म्हणजे आमी दिताय आमगे जी प्रॉपर्टी आहा आमी दिताय, घेयाय तुमी इतले करोड, 2 करोड ही प्रॉपर्टी तुमी घेयाय. आमी गेले, आमी आमगे गोंया सोडलें, आमी भायल्या गांवान गेले दुसरे कडेन काम करपाक, आमी थिंग सेटल जाले. ते येयले आमगे गोंया रावले, आमगे आवय बापायन घेयलो घर, पूण आयज आवय बापायगे घर ना, आयज दुसऱ्यागे घर चलता, आमगे पासून ना. अशें कोण जाता फ्रेंड्स? सो इतलें सांगपा सोदिता, आमगे भुरग्यांक, तुमगे भुरग्यांक तरी दवराय तुमी घर. आदर्स कोणा नासलेले गोंयकारा, कितू लोक आमगे गोंयकार भाव भयणी बाबले भाड्यान रावताय लोक, आजुनूय गोंयकार लोक भाड्यान रावताय. सगळे कडेन गोंया घर नाय, थोड्या कडेन आहाय, थोड्या कडेन नाय. हांव इतलें म्हणपा सोदिता, सगळे आमगे गोंयकारां घर आसपाकूच जाय, ना म्हण ना. एक ना एक तूं खंय तरी आसपा, आनी कोणागे घर मोडपा न्ही चोय. आजकाल कितू घरां डेमोलिश केलें बाबड्यांगेली. आमकां ही जमीन सगळी देवागे मेळ्ळ्या, कितू व्हडली संवसार आमकां जमीन देवागे मेळ्ळ्या. एक नाल्यार एक खूंय ना खूंय घर डेमोलीश केलां आनी कितें डेमोलीश केलां. आयज काल मनशां जियेता जाल्यार सूख ना, शांती ना, घराब्यांत खुशालकाय ना, कोणा सारकी लायट ना, उदक ना, कितें ना, खूंय ना खूंय प्रोब्लम जालो आहा चोय. अर्दे अर्दे लोक रस्त्यार फुटपाथीर न्हिदताय बाबडे, थोड्यांक घर आसना, कितें आसना. पूण आमकां तर मेळ्ळो आहा तें आमी इकपा न्ही. ओके, तुमगे कोण भाव आहाय, भयणी आहाय, तेंकां तर दियाय, कोणाकूय पूण इकून वचनाकाय. इकून तर गेले जाल्यार एकू पाटी ना जाता चोय. आमी लंडना गोवा डे कोत्ताय, बऱ्यो बऱ्यो बेणां हाडटाय, सगलें कोत्ताय, पूण गल्फ चोय, गल्फ कंट्रीन आमकां घरभर कांय घेवपा मेळना चोय. पूण म्हाका इसको हें ना, म्हाका केसलें हें ना काळजान, पूण आमी इकपा न्ही इतलें सांगपा, इतलें हांव सांगपा सोदी, इकपा न्ही आमी कितें आमगे भाट जावं भाट शेतां आनी कितें आहा तें दवरपाचें, सांबाळपाचें, सगलें जाता चोय. ओके, बरे भशेन आमी करपाचें, चिंतून कितें कोत्ताय तें सारकें चिंतून करपाचें. आमगे स्पेशली पेरंट्सां, पेरंट्साकूय आमी सांबाळपाचें. आमगे जाणटे पेरंट्स आहाय तेंकांय आमी चोवपा. आमी भायर गेले म्हणटकूच तेंकां व्हरोन एजंट होमांनी जावं आनी खूंय घालपा न्ही चोय, दवरपाचें. कित्याक काजार जालो म्हणटकूच चेडो बायलेक घेवन चेडो रावता, सेपरेट वयता, मागीर आवय बापूय एकलो पडटा बाबडो. सो सांगातान रावपाचें, खूंय रावताय आवय बापूय जावं जाणटे माय आहा, जाणटे पाय आहा, सांडपा न्ही, सांगातान रावपाचें. तेंगे घोरा तीं तरी रावताय जाल्यार तेंकां सपोर्ट दिवपाचो. आमगे जाणटे कोण कोण आहाय ती तेंकांय सपोर्ट दिवपाचो. आमगे भुरगीं आहाय, चर्चीस आहाय, आनी कितें आहा, सांगातान आमगे गोंयांनी हें करपाचें. आमी कितें राखपाचें, सांबाळपाचें, आनी कांय ना. ह्यो आमगे गोंयचो मोगा लागून एक धाकटी हांवें मॅसेज दिल्या फ्रेंड्स. हांवूय चोय दुसऱ्यांगे गांवान काम कोत्ता, मुगेले बी पोटार केन्ना फट पडली जाल्यार हांवूय पावतो मुगे गोंया. ओके, पूण गोंया केन्ना विसरपा जायना आमी, कितलें जाल्यार आमी गोंया विसरपा जायना चोय. सो तुमकां अंडरस्टँड जालां आसतलें हांव कितें पूण म्हणपा सोदीत तो. तें आमगे गोंयच्या मोगा लागून केलो हें, आनी कांय ना. ओके, सो तुमी सगळीं बरें करून खूंय आहाय ती आतां सेंट फ्रांसिसागे नोविना चलताय, थिंगाय आमी वचपाचीं, प्रेयर करपाचें, सगल्यांगे तुमगे चिंतना. तुमी आतां कोण काजार जावपा आहाय जावं तुमगे आतां कोणाक जॉब मेळपा कितें, सगळें सगळ्यांगे चिंतना तुमगे बरें जावं. कोणागे डिलिवरी आहा तेंगे बरें जावं, कोणागे भुरगीं नाय तेंगे देवान भुरगीं दिवं, सगळें तुमगे चिंतना न्ही सगळीं बरें जावं. कोणागे लंडना पासपोर्ट गायलो तेंगेली पासपोर्ट जावं, कोण घर काडपा तेगेले चिंतना सगळ्यांगे बरें जावं फ्रेंड्स. ओके, सगळ्यां पासत तुमचे पासत हांव मागोता, सगळ्यांगे चिंतना जावं, मुगलें चोयता सगळ्यांगेलें आमगें बरें जावं. पूण आमी गोंयकारपण सांबाळपाचें आनी राखपाचें. ओके, आमी पोटा खूंय काम करया. हांवूय व्हडलो मनीस न्ही, ग्रेस मनीस न्ही, हांवूय सिंपल मनीस, सिंपल. मुकोडे व्हडलें भाटां बेसां कांय नाय, एक डॅडी मामीन काडलेलो एक घर आहा, जालें इतलें. आनी तुमगे यूट्यूब चॅनलार म्हाका तुमगे मोग मेळटा आनी सपोर्ट मेळटा, इतलें. तुमकां तरी मुगे कितें वायट दिसलां, I am very sorry. मुगे तरी चॅनलार तुमकां हो विडियो लायक जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेयर कराय, लायक कराय. ओके, आनी हांव तुमकां कांय मागना, म्हाका कांय नाका. आवय बापायक बरें करून चोयाय, भुरग्यांक बरें करून चोयाय, आनी सोरो पिनाकाय, आनी ड्रायवींग फास्ट करून नाकाय. घरा कडेन लेट जाल्यार जावं दिया, सोका वचाय घरा कडेन, लेट जाल्यार प्रोब्लम ना, पावता तुमी घरा कडेन. ओके, बारार बारार वचून सोरो पिवपा न्ही बायल भुरगीं आसतना. सोरो सोऱ्या बाटली बरी न्ही, केन्ना बरी न्ही चोय. आमी सोरो पिताय, आमकां देवान भलायकी दिला ती आमी पेड्यार कोत्ताय, आनी आमी आमगेली वाट लायताय चोय. संवसारान आमकां बरें जिवीत मेळ्ळां, फॅमिलीको टायम दिवपाचो, सगळ्यांकूय हॅपी दवरपाची सरावंडींग. आनी प्लास्टीक आमी उलोवपा न्ही चोय, प्लास्टिकार पोल्युशन जाता ना म्हण दुसऱ्याच्या भाटान शेंवटून मारपा न्ही, कांय करपा न्ही. कोण आहा ती गार्बेज कितें आहा तें थिंग व्हरोन घालपाचें चोय. आनी लास्ट थींग सांगपा म्हणल्यार आमी काजार जावपाचें, आमगे बरें लायफ करपाचें, पूण भाटा बेसा लागून आमी झगडी करपा न्ही. भाव जावं भयण जावं कोणूय जावं तेंकांय वाट दिवपा, सगळें करपा आनी बरे भशेन. नाल्यार आमी भाटा बेसा लागून झगडटाय, आमगे केसी आहाय ती मागीर कोर्टान पावताय, आपल्या हितू वाट जाय, आपल्या तो हें जाय तें हें जाय, हें झगडून बगडून कांय फायदो ना चोय. जें कितें आहा मोगान रावपाचें, शांतिकायेन रावपाचें, बरे भशेन सेलेब्रेट करपाचें, भुरगीं करपाचें, सगळें करपाचें सांगातान. पूण कोण भावाक उलयनाय, कोण भयणीक उलयनाय, भयण थिंग रावता, भाव थिंग रावता ना, हें ही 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 न्ही दुस्मानकाय बरी न्ही, हें सेपरेट जाता तें बरें न्ही चोय. सगळीं एक घरान जल्मान येयले बरे भशेन एक घरान सर्व करपाचें, जें कितें आहा बरे भशेन रावपा फ्रेंड्स. आयज काल आमगे संवसारान आमी खूंय आसत्या मोग वेरी इम्पोर्टंट. मोग मोगा सगळें जाता, रागान केल्यार कांय जावपा ना चोय. आमगे हातीन कितले पयशे आसता संवसारान, पयशे केसले फायदे न्ही, जेन्ना आमी बरें ना पडटाय, हे आमकां पयशे साल्वार करतले ना, पयशे साल्वार करपा नाय, पूण कितें संवसारान मोग आसपा आमी आमकां फाट फाल्यां सकाळीं मागीर दुसरो पावता दुसरो येवन पावता चोय. आयज आमी भावाचेर राग दवरला, भयणीचेर राग दवरला, फाल्यां आमी बरीं ना जाल्यार आमकां भयणूय पावतली वो भावूय पावतलो. हे भशेन जाता आमगे लायफूय अशें कोन्न. हांव तुमकां पयशे व्हडपण सांगना, पयशे कितले जोडाय आनी कितेंय कोराय, पूण कितें आमी हालतिकेन भोंवपाचें हालतिकेन रावपाचें संवसारान कांय ना. बायल भुरग्यां बरीं करून चोवपाचीं, आमगे पेरंट्सां आमगे कोण आसा तीं बरीं करून चोवपाचीं, बरें लायफ करपाचें. आमी गोंयकार चोय नीज आनी बरे भशेन आमी शांतीन हेल्थान बरे भशेन रावपाचें. सो सगलीं तुमी बरे बरे भशेन आं, मोग आसूं. हांव विडियो घालतलो, मातसो लेट जाल्यार जाता, प्रोब्लम ना, पूण म्हगे विडियो कंटिन्यू ह्या चॅनलार येतले. पळय तुमी फ्रेंड्स, मोग आसूं आं काळजांचो. देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां.